गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स आता ही आमची संस्था जी आसा ती 1908 सालांत जाल्ली. 117 वर्सां आणि ऑलरेडी कंप्लीट जाल्या. फुडल्या वर्सा आमी 118 वर्सां कंप्लीट करतले. आणि चेंबराचो ऑलवेज उद्देश आसता की जे कोण बरे मनीस बरे लोक जे गोंयांत जल्मल्या, गोंया खातीर काम केलां, ताका आमी रेकॉग्नायज करचें, तांचो सन्मान करचो. आणि अशीच एक व्यक्तिमत्व म्हणजे श्री रघुनाथ सर माशेलकार, जे गोंयच्या माशेल गांवांत जल्माक आयिल्ले. तांणी जे कार्य केलां टेक्निकल क्षेत्रांत ते उल्लेखनीय आसा. आणि हाच्या खातीरूच चेंबरान डिसायड केलें की तांचो सत्कार करचो. आणि हो सत्कार आमी प्लॅन केला 16 तारखेक एप्रिलाच्या सांजच्यो 4 कला अकादेमीन. आनी ताच्याच खातीर हो प्रेस कॉन्फरन्स आमी घेता की लोकांक मॅक्सिमम लोकांक कळचें की हो सत्कार जावचो आसा. गोंयचे माननीय मुखेलमंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हे त्या कार्यक्रमाक हजर आसतले आणि ते तांच्या हातानूच हो सत्कार जातलो. तेन्ना हो आमी जो गोमंत गौरव सन्मान आमी डॉक्टर माशेलकाराक दिता, कारण तो आमच्या ह्या गोंयच्या मातयेचो चलो, तो पूत आमचो. आनी ताका लागून आमी हे सन्मान आमच्या हातान जावचो म्हणून आमकां खूब दिसतालें. आनी आज आमी तो करपा खातीर 16 तारखेर हो प्रोग्राम घडोवन हाडटा. आनी तांकां ज्या फिल्डान माहीर आसा त्या फिल्डाचे आमी एक सेशन कॉन्क्लेव कशी घडोवन हाडूंक सोदता. आनी ती कॉन्क्लेव आमी ताका नांव दिलां गोवा 2037. 2037 कित्याक काय आमी विकसीत भारत 2047 आसा तें गोंयान आमचे चीफ मिनिस्टराक ते 10 वर्सां पयलींच करपाचें आसा. म्हणून ते तांणी अशें चिंतलां की ते आमी 2037 ते पुराय करुया. म्हणून ताका लागून विकसीत गोवा, स्वयंपूर्ण गोवा 2037 करूं शकता. आनी ताका लागून आमी ही एक कॉन्क्लेव त्या दिसा घडोवन हाडटली, गोवा 2037 नॉलेज इंडस्ट्री अँड सस्टेनेबल कॉन्क्लेव, सस्टेनेबिलिटी कॉन्क्लेव. कारण आमकां डॉक्टर माशेलकारान खूब ह्या क्षेत्रांत काम केल्लें आसा आनी ताका लागून आमी तांकां एक मान किंवा तांकां एक आमी अर्पण करचें म्हणून ही कॉन्क्लेव घडोवन हाडटली. आनी तातूंत 2 सेशन्स आसतली. One of the first session will be reimagining Goa's future, industrial growth with ecological balance. ही पहिले सेशन आसतलें आनी तातूंत पॅनलिस्ट आसतले आनी ताजेर डिस्कशन्स जातली. आनी जे काय कितें तातूंतल्यान जे येता कितें तातूंतल्यान रिजल्ट येता ताजो आमी व्हायट पेपर करपाचें आसा. दुसरें सेशन आसतलें गोवा एज अ ग्लोबल नॉलेज हब, ट्रान्सडिसिप्लिनरी एड्युकेशन अँड इंडस्ट्री एकेडेमिया सिनर्जी. आतां तुमकां खबर आसा की आमकां जॉब्स मेळपाक खूब डिफिकल्ट आसा आनी आमी आमच्या GCCIच्या वतीन आमी खूब प्रयत्न करता की जे आमचे भुरगे कॉलेजांतल्यान भायर सरतात ते जॉब रेडी नासता. आनी ताका लागून आमचे एज्युकेशन सिस्टम सुद्दां NEP आयिल्ल्या कारणान भुरग्यापणांतल्यान तांकां जे आमी तांकां कितें म्हणटा ते स्कील डेव्हलपमेंट करपाक जाय किंवा तांकां जी गरज आसता ती स्कील ल्हानपणा पासून चालू करपाचें तातूंत NEPच्या हातून आसा. तशेंच आमी व्हड जातकीच कॉलेजांत सुद्दां इंडस्ट्री एकेडेमिया लिंक जाय आनी तांचें कोलॅबरेशन जाय म्हणून आमी खुबशे MOU सायन केल्ले आसा खुबशा एज्युकेशनल इन्स्टिट्युशना कडेन. आनी तांकां तातूंतल्यान स्कील डेव्हलपमेंट किंवा अपस्किलिंग करतात. तातूंत आतां ह्या कॉन्क्लेवान आमी ताच्या बद्दल सुद्दां उलोवपाचें आसा. तेन्ना आमकां ह्या कॉन्क्लेवाक तुमच्या सगळ्यांनी येवचें आनी सगळ्यांक आमी लोकांक सुद्दां म्हणटा की सगळ्यांनी येवन ह्या तांचे आमी जे सन्मान करतली तेन्ना तातूंत येवन आमचो ह्या फंक्शनाचे इम्पॉर्टन्स किंवा त्या दिसाचो इम्पॉर्टन्स वाडोवचो आनी ताका तुमी सगळ्यांनी येवचें अशें तुमचे कडेन हांव विनंती करता.